आसरो तुम सोरा कोंडा तुम सोबोवालीस तुम सोधे सगळ्या मेवाडा तळ्यान सांगता म्हणया तुम सो आसरो तुम सोरा कोंडा तुम सोरा कोंडा तुम सोबोवाली तुम सोगे सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा परत आमी गावया हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो जेजूच्या पांयदळ आमी आसा ताची स्तुती करूंक ताका अर्गां उगडाप दिवंक आमच्या जिवितांत जाल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिवंक आमी हांगासर आसा ह्या पवित्र थळार पवित्र जाग्यार आमी आसा देवान आमकां हांगासर हाडलां बरी भलायकी दिल्या मोदीचें समाधान दिलां ताची स्तुती करूंक ताका होगडाप दिवंक तर आमी परत हांगा हांव आसा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका आराधन करता सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता म्हण आमी गावया तुम सोगोई तुम सोसोरना तुम चिगुपिसुआ तुम चिगुपिसुआ तुम सोदे सगळ्या काळजांता करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळे सत्ते तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा आमकां आमी भेटोवन सांगया हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा हे म्हजे सशें कश्ट तलेनो आनी वजन वबयतलेनो म्हणलो जेजू आमच्या समकार आसा हांव तुमकां विशेव दिता हो संवसार तुमकां खरो विशेव
खरें समाधान दिवं सकना पूण खरें समाधान खरो विशय म्हजे थंय तावन मात्र येता म्हणून जेजू आमकां बसयता. तर आमी जेजू लागीं सांगी हांव हांगा आसा, तुजे थावन समाधान जोडूं, तुजे थावन शांती जोडूं, तुजे थावन विशय जोडूं, तुजे थावन आधार जोडूंक हांव हांगासर आसा, हांगासर हांव आसा. हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा, हांगा आसा, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळ्या काळजान आमी सोम्याची स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. गरुका सोम्या हालेलुया, ओकळा तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, ओकळा तुका सोम्या जेजू, नमन तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. गरुका तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, नमन तुका सोम्या जेजू, नमन तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, ओकळा तुका सोम्या जेजू, जयकार तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. जीसस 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 जीसस. प्रेज द लॉर्ड. जीसस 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 जीसस. हालेलुया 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 जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया. परत तुम्ही करूया. हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. इकडे बोर आमचे दोळे दंपिया. जेजूचे हजरपण आमच्या बोवारी आमी बघया. जेजू खरोच या उंड्या रुपार हांगासर आसा. जेजून सांगली उतरां, हांव तुमचे सवे आसतलो संवसाराच्या अखेर पर्यंत. हांव तुमचे सवे आसतलो संवसाराच्या अखेर पर्यंत. जेजू आमकां सांडून वेसो जेजू न्हय, बगार जेजू आमचे संगत रावसो. जेजूच्या हजरपण आमचे जोरी आमी बघया. मोसाच्या त्या वाटेर निरासपणान बेजारायन कंगाल जाल्ल्या त्या शिसांच्या बगलेन जेजून तांकां सांगात दिलो. तांचो बरवसो नवो केलो, बरवसो तांचो जिवंत केलो. जुबलेवाच्या वरास आमकां बरवशान मेटां काडूंक उलो दिता. बरवशाचे यात्रेक आमी
जेजू आमचे सोबे आसा आमच्या जेजूक आमी आराधन करया संगता म्हणया अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू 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 आयचो हो बागी दीस म्हज्या जिवितांत फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू आयच्या दिसा तुजी स्तुती करूंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू आयचो उजवाड पळोवंक आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू कालच्या राती बरो विशय म्हाका तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू काल वारें वादळ तशेंच गडगड आयल्यार म्हाका त्या तांतले निवारलेल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू बरो पावस आमकां तुवें वेळार फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू आयचो दीस पडतो ग्रास तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू आमच्या पैणा वेळार आमकां तुवें राखून आनी सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू आमकां तुवें पयस वायट हातांत पयस दवरलेल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू आमच्या मोतीक समाधान तुवें दिल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू आमकां सर वायटांतले कोटेपणांतले मारेकार पिडेशिडेंतले राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू कुटुंबांत जिवचें देणें तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू बरीं भुरगीं बाळां आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू कुटुंबांत सांदे आमकां बरें फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू ह्या पवित्र जाग्याक येवचें देणें भाग आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू येवकारिस्तांत तूं सदांच आमकां राखून रावताय देखून अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू येवकारिस्तांत आमकां सदांच तूं भेटताय देखून अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू येवकारिस्तांत सदांच आमचें आत्मीक पोशण तूं जाताय देखून अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू आमच्या काळजांत हांव जेजूक आमी अर्गां दिवया ताणें आमच्या जिवितांत जायतीं अजापां विस्मितां केल्यांत उत्पत्ती पुस्तकांत पयल्या अध्यायांत 20 आनी 6 वाक्यांत देवाचें उतर आमी अशें आयकता आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करुया देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो केलो देवान सगळो संवसार रचलो आनी ताच्या कुरपेन आनी काकुळतीन तो भरलो सगळी सृश्टी देवान आपल्या योजना प्रमाणे भोव आपुरबायन रितीन ती रचली आनी ह्या सृश्टीचो मुकुट जावन देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो करून रचलो देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप दानियेल प्रवादी आपल्या पुस्तकांत 3ऱ्या अध्यायांत 50 वाक्य तावन देवाची स्तुती करचें भोव आपुरबायचें देवाचें उतर आमी आयकता थंयसर देवाची शाद्रक मेशक आनी अबेदनगो कशे देवाची स्तुती करतात म्हणल्या विशयांत आमी पळयता सदैव तूं सर्वेस्परां आमच्या पुर्वजांच्या देवा स्तुती आनी महिमा तुका फोवो सस्तच्या ससना सदैव तुजें महिमेवंत आनी पवित्र नांव स्तुती आनी महिमा तुका फोवो सस्तच्या ससनाक सदैव तुजे पवित्र महिमेच्या मंदिरांत स्तुती आनी महिमा तुका फोवो सस्तच्या ससनाक सदैव तूं तुज्या राजाच्या सिंहासनार स्तुती आनी महिमा तुका फोवो सस्तच्या ससनाक स्तुती आनी महिमा तुका फोवो सस्तच्या ससनाक कित्याक तूं आकाश मंडळांत सदांच तूं
आमचे सवे तूं वस्ती करताय सर्वेस्परा सर्व रसनानो ताका वाखणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससच्या ससनाक सर्वेस्पराच्या दुतानो सर्वेस्पराक वाखणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससच्या ससनाक आकाशानो सर्वेस्पराक वाखणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससच्या ससनाक आकाशा वयल्या उदकानो सर्वेस्पराक वाखणा ताची स्तुती करा ताका महिमा दिया ससच्या ससनाक सर्वेस्पराच्या दळपरानो सर्वेस्पराक वाखणा ताची स्तुती करा ताका महिमा दिया ससच्या ससनाक भोव अपुरबायेचे देवाचे उतर सगळी रोगजडां मुंजती प्राणी पक्षी आनी मनीस आमी सगळ्यांनी देवाची स्तुती करीचे कित्याक हर एकी देवाच्या योजने प्रमाणे देवान भोव अपुरबायेन रचलां देवान सगळी भोव अपुरबायेन मांडून दवरलां पावसा आनी दवा सर्वेस्पराक वाखणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससच्या ससनाक तुमी सगळ्या वाऱ्यानो सर्वेस्पराक वाखणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससच्या ससनाक आमी सर्वां देवाची स्तुती करूंक देवाक अर्गां दिवंक आमी हांगासर आसा तर आतां आमी सर्व उबे रावन गव्या गीत सगळी सृश्टी सोम्याची स्तुती गायता तळयो पेटोवन संतोषान देवाक आमच्या रचणाराक आमकां भोव अपुरबायेन ताच्या योजना प्रमाणे रचला आनी तो आमची जतन घेता आनी तसो आमकां राखता आमकां सांबाळता म्हणल्यार त्या बरवशान देवाची आमी स्तुती करया तळयो पेटोवन आमी गावया पान संको 40 सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायता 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 हालेलुया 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 सुपणी सौसा सोम्याची स्तुती गायता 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 थोडे दोंगर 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 सोम्याची स्तुती गायता
रोग सोडा सोम्याची स्तुती गायता रोग सोडा सोम्याची स्तुती गायता रोग सोडा सोम्याची स्तुती गायता रोग सोडा सोम्याची स्तुती गायता रोग सोडा सोम्याची स्तुती गायता रोग सोडा सोम्याची स्तुती गायता रोग सोडा सोम्याची स्तुती गायता रोग सोडा सोम्याची स्तुती गायता एकटाय सावून सोम्याची स्तुती करया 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 ताळयो पेटून सोम्याची स्तुती करया ताळयो पेटून सोम्याची स्तुती करया सोम्याची स्तुती करया नासन गावन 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 सोम्याची स्तुती करया स्तुती करया सोम्याची हालेलुया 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 उत्पत्ती पुस्तकांत 6व्या अध्यायांत 9व्या वळींत देवाचें उतर अशें आसा थंयसर सगळ्या मनशा कुळांत पातां केल्ल्या वेळार सर्वेस्पोर देव नोयेचें कुटाम विचून काडटा आनी नोयेचें कुटाम देवाक लक्षिल्लें जावन आसता आनी देव नोयेच्या कुटुंबाक आवरातावन राखता ताचे सोवें मनजातींक सुकण्या सांसांक सर्वेस्पोर देव त्या व्हडल्या थारवांत घाल्लें बाचाव करता आनी निमाणें सर्वेस्पोर देव मनशाची काकूत पावता आनी बिरमोतेन बरलेलो देव नोये सांगता एक करार करता आवरा वरवीं हांव पृथ्वीची देसवाट करचो ना भावा भयणीनो देवाचो मोग कितलो व्हरतो काकुळतीन भरलेलो म्हणलें आमकां हांगासर कळटा नोये आनी ताचें कुटुंब देव सुरक्षीत रितीन राखता मात्र न्हय ताचे मुखांत्र
आनी मुखार संवसाराचो नाश करचो ना, पृथ्वेचो नाश करचो ना म्हणून देव नोये लागीं करार करता. नोये जशें देवाची स्तुती करता तशेंच आमी देवाक हरसून गावया. कित्याक देव आमकां दिसपडतें राखता, आमकां सांबाळटा, वायटांतले विघ्नांतल्यान तो राखून व्हरता. आमचे पाय वायटाक आदळनाशें आमकां सुरक्षीत रितीन सर्वेस्पर देव आपल्या उजव्या हातान तो आमकां मुखार धरता आनी आमकां चलयता. जर आमी जियेता, जर आमी उस्वास काडटा आनी आमी दिसपडतें आमचें जिवीत मुखारसून व्हरता, तें सगळी देवाची काकूट मात्र. आमचे वरवीं कितेंच करूंक साध्य ना. आमच्या माथ्याचे एक केस लेगून काळो आसलो धवो करूंक वा धवो आसलो काळो करूंक आमचे वरवीं साध्य ना. सगळी देवाक मात्र साध्य. देवा वरवीं मात्र सगळी साध्य. आमी देवाच्या हातांत एक नश्वर मनीस, अस्कत मनीस देखून देवाक आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया म्हणलें गीत आतां आमी गावन देवान आमच्या जिवितांत केल्ली सर्व विस्मितां वर्ती कृत्यां आमी हरसून देवाक आमी गावया. हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. देवा बापा हरसून गावया, जिसू सोप्या हरसून गावया, पवित्रत्या हरसून गावया, त्रिएक देवाक हरसून गावया आनी देवा बापा हरसून गावया, जिसू सोम्या हरसून गावया, पवित्रत्या हरसून गावया, त्रिएक देवाक हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. देव बाप, देव अब्राहम असो, देव इसाक असो, देव जाकोब असो देव आमचेर काकुळटीन भरलेलो तो देव आमचेर फारीक कोण घेवचो देव न्ही. मागार आमकां बोगसूंचो, आमकां जिवीत दिवचो, आमकां काकुळटीन वेंगचो देव. ह्या देवाक आमी स्तुती करया. जीवाताराक हरसून गावया, जिवीत दिल्याक हरसून गावया, कृपेवंताक हरसून गावया, सुस्ताच्या बापाक हरसून गावया, जीवदाताराक हरसून गावया, जिवीत दिल्याक हरसून गावया, कृपेवंताक हरसून गावया, सुस्ताच्या बापाक हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया,
आमी हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया आमी हर्षन गावया जेजू जावन आसा जिवीत असो गाथर दैवीक वैज जेजू थंय गेल्लो खंयचोय पिडेस्त निरासपणान फाटी आयलो ना बरी एकल्या की जेजून बरें केलें बरी एकल्या की जेजून भलायकी दिली बरी एकल्या की जेजून दिश्ट दिली बरें करून गेलोलो जेजू आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण ताणें केलां सताच्या नितीच्या वाटेन चलोवंक आमकां ताणें आधार दिला ह्या खातीर आमी दैवीक उजवाडाक रायांच्या रायाक आमी हर्सून गावया दैवीक उजवाडाक हर्षन गावया रायांच्या राया हर्षन गावया स्वताच्या तुम्याक हर्षन गावया सोबत वेधारा हर्षन गावया दैवीक उजवाडाक हर्सून गावया रायांच्या राया हर्सून गावया स्वताच्या तुम्याक हर्षन गावया सोबत वेधारा हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया आमी हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया आमी हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया आमी हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया आमी हर्षन गावया अर्गां दिव्या अर्गां दिव्या अर्गां दिव्या देवाक अर्गां दिव्या अर्गां दिव्या अर्गां दिव्या अर्गां दिव्या देवाक अर्गां दिव्या हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Erganduka somia Jesu. Erganduka somia Jesu. Erganduka somia Jesu. Erganduka somia Jesu. Vandanduka somia Jesu. Vandanduka somia Jesu. Vandanduka somia Jesu. Vandanduka somia Jesu. Sutituka somia Jesu. Ergan somia Jesu. Sutituka somia Jesu. Sutituka somia Jesu. Ognaptuka somia Jesu. Oglaptuka somia Jesu. Ognaptuka somia Jesu. Oglaptuka somia Jesu. Mantuka somia Jesu. Mantuka somia Jesu. Mantuka somia Jesu. Mantuka somia Jesu. Hallelujah. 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 थोडो वेळ आम्ही मौन राहूया. जेजूक आमी आमच्या काळजांच्या दोळ्यांनी पळोवया. युवकरिस्तांत जेजू खरोच हांगासर आसा. निर्गमन पुस्तकांत पयल्या अध्यायांत हांव आमी पळोवचें जाल्यार देवान इस्रायल परजेक
सोडयलेलें गणीत आमी वाचता. इस्रायल परजा जेन्ना इजिप्तच्या बंदडेक वळख जावन विविध नमण्याच्या कश्टांक वळख जाल्ल्या वेळार तो लोक सर्वेस्पर देवाक उलो मारता. सर्वेस्पर देव तांचे मागणें आयकता. मोइशेक ताच्या नांवान विंचता आनी ताका संगती जावन आरोनाक दिता. आनी अशें मोइशेच्या मुखेलपणा काळ इस्रायल परजा इजिप्तच्या बंदडेंत हांव मुक्त जोडटा. सर्वेस्पर देव म्हणटा हांव म्हज्या परजेच्या पक्षेन झोजतलो. हांव म्हज्या परजे सवें आसतलो आनी ताच्या सर्व वैरींक हांव नाश करतलो आनी म्हज्या लोकांक म्हज्या परजेक हांव ह्या बंदपासांत हांव सोडयतलो. बसयलेल्या त्या गांवार पळयणार आसतना सर्वेस्पर देव इस्रायल परजे सवें चलता. तांचे सांगाता तांकां सांगात दिता. उजवाडा वेळार त्या कर्कट्या वताक सर्वेस्पर देव तांकां खूब आंबरी तांकां सावळी दिता आनी त्या सुर्याच्या त्या वतात हांव तो राखता. आनी रातीच्या वेळार उजवाडोचो खांबो जावन सर्वेस्पर देव तांच्या सवें समकता. आनी अशें देवाच्या आदारान देवाच्या सांगतपणान देवाच्या कृपेन तो लोक बसयलेल्या गांवांक सुरक्षीत रितीन पळय मेटां काडटा. सबार पोटी हो लोक देवाक विरोध रावता तरी देवा विरोध शिण उसारता तरी बॉम्ब्या बुजांक तो परत फाटी वेता तरी सर्वेस्पर देव मात्र विश्वासी जाता आनी त्या लोकां सवें तो समकता. इस्रायल परजेक आपलो मोग कळीत करच्याक उपादेश दिता आनी ताचे मुखांतर देव संपूर्ण रितीन इस्रायल परजेच्या बगलेन तो रावता. बाबा भयणीनो, जेन्ना आमी कश्टांत आसाव सलवणेंत आसाव एकसूरपणांत आसाव कश्टां वयर कश्ट आमकां येता आसतना आमी सबार पोटी देवा विरोध उलयता. देवा विरोध शिण उसारता. देवा सागी म्हणलें आमी दुबावता. जशें इस्रायल परजा देवाचेर दुबावता देवा विरोध वेता तशेंच आमी देवाक विरोध वेता. पूण देव मात्र आमचो आपल्या भुरग्यां खातीर भुरग्यां सवें रावता. भुरग्यांक राखता. भुरग्यांक सांबाळता. आमचो देव आमकां एकसुरें सांडून घालचो देव न्ही. बगार आमचो देव आमकां सडवण दिवचो देव. आमकां राखोन व्हरचो देव. आमची जतन करचो देव. तो पवित्र देव आमकां हर एकल्याकी बाचावी दिवचो देव. आमच्या सलवणे थंय संतोष पावचो देव न्ही. बगार आमी कश्टांत आसलेल्या वेळार आमी नश्टांत आसलेल्या वेळार आमकां सांगात दिवचो देव. त्या पवित्र देवाची आमी स्तुती करया. आमी सर्व उबे रावया. आमच्या देवाक आमी आराधन करया. आमच्या देवाक आमी स्तुती करया आनी गावया गीत तूं देव पवित्र देव. Canção 60.
पवित्र देव, तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासना अस्तिकसो देव, तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासना अस्तिकसो देव, तू पवित्र देव. तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासना अस्तिकसो देव, तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासना अस्तिकसो देव, तू पवित्र देव. हालेलुया होसाना, हालेलुया हालेलुया होसाना, हालेलुया हालेलुया होसाना, हालेलुया हालेलुया होसाना, हालेलुया. भाऊ बहिणीनो, पाऊल आणि सिलासे बंद नसलेल्या वेळारे सर्वस्पर देव थंयसर तांकां सांगत दिता. तांणी कश्टांत आसलेल्या वेळारे तांकां तो सुटका दिता. पाऊलाक आनी सिलासाक तांच्या बंदडे वेळार सुटका दिलो देव. आमच्या जिवितांत अशे सर्व बंदडी वाईट सत्तेच्या प्रभावाक वळख जावन आमी कश्टांच्या त्या सर्व रितीच्या बंदडेतावन, खोटेपणातावन, वाईटतावन, दुष्ट सत्तेतावन सर्वस्वर देव आमकां राखोवन दी, आमकां सांबाळून दी, आमकां सुटका दिवन दी म्हणून आमी आतां भक्तीपणान गावया. पौलाक आनी सिलासा बंधनतले सुटयले, पौलाक आनी सिलासा बंधनतले सुटयले. बंधन स्तुती करताना तणवारे ते भरले, बंधन स्तुती करताना सोडवून दिन तो आयलो. देवा आमकां सुटका दी, देवा आमकां सोडवून दी, देवा आमकां सुटका दी, देवा आमकां सोडवून दी. पवित्र देव, तो पवित्र देव, पवित्र देव, तो पवित्र देव. सुका सोडवून लाभो सो पवित्र देव, सुका सोडवून लाभो सो पवित्र देव. तो पवित्र देव, तो पवित्र देव, तो पवित्र देव, तो पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासना अस्तिकसो देव, तो पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासना अस्तिकसो देव, तो पवित्र देव. हालेलुया होसाना, हालेलुया हालेलुया होसाना, हालेलुया. शाद्रक, मेशक आणि अबेदनगो हे तीन तरणाट्यांक नेबुकदनेझर राई एका निजा देवातावन पाटी परतून बोंब्या पुजा करूंक, मूर्ती पुजा करूंक ताणें तांकां उत्तेजीत केलें. आनी तुमचो देव बळवंत न्हय, म्हजो देव बळवंत म्हणून नेबुकदनेझर रायान तांकां त्या मूर्ती पुजा करूंक उलो दिल्ल्या वेळार शाद्रक, मेशक आनी अबेदनगो हे एक तरणाटे आमी एका निजा देवाचेर मात्र विश्वास दवरतले. त्या देवान मात्र आमकां सुटका आनी सोडवण दिवची. त्या देवा वरवीं मात्र संपूर्ण सोडवण आमकां फावो जाता म्हणून धैर्यान जिवितांत आयिल्ल्या सर्व कश्टांक तांणी फूड केलो. बाबा भयणीनो, सबार घडितां आमचे बाबारी आमचो भावार्थ आमकां दंडळयतात.
सबार सन्निवेश आमकां एका निजा देवात्यान पयस व्हरतात. वायट सकत दुश्ट सकत सैतानाच्यो वडण्यो आमकां एका निजा देवातावन फाटीं परतोवंक आनी वायट सक्तेक रेवड घालूंक आमकां अवकाश करतात. जशें शाद्रक मेशक आनी अबेदनेगो हे एक तरणाट्यांनी एका निजा देवाची मात्र स्तुती केली, एका निजा देवाचेर मात्र विश्वास दवरून जियेले. त्याच बरी आमी ह्या देवाची स्तुती करया, ह्या देवाचेर मात्र आमी विश्वास दवरया, ह्या देवाक मात्र आमी आराधन करया. शद्रक मेशक अबेदnego उच्चांतले राखले. शद्रक मेशक अबेदnego उच्चांतले राखले. पूजा स्तुती करताना तलवारें ते बोलले. पूजा स्तुती करताना तलवारें ते बोलले. देवा आमकां सुटका दी, देवा आमकां सोडवून दी, देवा आमकां सुटका दी, देवा आमकां सोडवून दी. पवित्र देव तो, पवित्र देव, पवित्र देव तो पवित्र देव. सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव. सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव. तो पवित्र देव, तो पवित्र देव, तो पवित्र देव, तो पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुतीची आसना बसती कसो देव तो पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुतीची आसना बसती कसो देव तो पवित्र देव. हालेलुया होसाना, हालेलुया Jesus. हालेलुया होसाना, हालेलुया, हालेलुया होसाना, हालेलुया, हालेलुया होसाना, हालेलुया. देवाची मी स्तुती करूया, घट्ट तळ्यावर स्तुती करूया. किती आते जिवंत देव, जीवित देवचो देव आमचे मुखार आसा. सकत दिवचो देव, कृपा दिवचो देव, आशीर्वाद दिवचो देव, बेसांव दिवचो देव आमचे मुखार आसा. ओ देव आमकां हर एकल्याक सर्वोत दिवचो देव. ह्या संवसारांत सर्वोत दिवचें एकच तुजें नांव आसा, तें जावन आसा जेजूचें नांव. ह्या सोमयान ह्या देवान आमकां हर एकल्याक सर्वोत दिल्या. तें जावन आसा पवित्र देव. आमकां हर एकल्याक कृपेन भरसो, जीवित दिवचो, सत्येन भरसो, आशीर्वादाने भरसो देव. ह्या देवाची मी स्तुती करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. परत आमी तू पवित्र देव आमी घट्ट तळ्यान इस्रायेलाच्या स्तुतीची वसना वस्ती कसो देव तो पवित्र देव. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. संगत आमी म्हणया मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, मोगळा जेजू. आमी तुजी भुरगीं, आमी तुझी भुरगीं तुज्या पांयां तळासा, तुझ्या पांयां तळासा ह्या पवित्र जाग्यार ह्या पवित्र जाग्यार तुझें दर्शन जोडूंक, दर्शन जोडूंक, तुझी आशीर्वाद मागून घेवंक, आशीर्वाद मागून घेवंक, तुझी कृपा जोडूंक तुझी कृपा सोडूंक आमी हांगासर आसा. हांगासर आसा. क्षणाय तुझें पवित्र रगत ते तुझे पवित्र रगत आमच्या कुडीच्या शिरां शिरांनी, आमच्या कुडीच्या शिरां शिरांनी आमचे थंय आसलो. आमचे ते आसलो ना बाबर्त, ना बाबा ना पाथयेनी, ना पाथयेनी तो पयस कर. पयस कर. आमचे थंय आसलो आमचे ते आसलो दुबाव, तो पयस कर. कर. आमचे थंय आसलो ते आसलो ना बरवसो, ना बरवस तो पयस कर. पयस कर. तुझे पवित्र रगत पवित्र घात आमचेर तू शेणाय, आमचे तू शेणाय, आमच्या काळजाचेर तू शेणाय, काळजाचेर तू शेणाय, आमच्या माथ्याचेर तू आमच्या शेणाय, माथ्याचेर तू शेणाय, आमच्या कुडीच्या
हर एका भागाचेर तूं शेणाय आमच्या कुडीच्या हर एका आनी भागाची आमकां तूं पवित्र कर ते पवित्र कर आमकां तुज्या आशिर्वादांनी तूं बर आमकां तुज्या आशिर्वादांनी तुज्या पांयां तळ आमी भेटयता तुज्या पांयां आमी भेटयता आमचे कुटुंब आमचे कुटुंब आमच्या कुटुंबांतले हर एक सांदे आमच्या कुटुंबांतले हर एकले सांदे आमची भुरगीं बाळां आमची भुरगीं बाळां आमच्या कुटुंबांत असचे उतर प्रायस्तां आमच्या कुटुंबांत असली उतर प्रायस्तां आमच्या कुटुंबांत असची काजरी जोडी आमच्या कुटुंबांत असली काजरी जोडी आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या कुटुंबाचेर तुझे पवित्र रगत तूं शेणाय पवित्र रगत शेणे आनी आमचे कुटुंब आनी आमचे कुटुंब पवित्र कर आमचे कुटुंब आमचे कुटुंब शांतीचे शांतीचे मोगाचे संतोषाचे मंदिर कर आमच्या भुरग्यांक आमच्या भुरग्यांक परीक्षेंत बऱ्या रितीन शिकोवन बऱ्या रितीन शिकून बऱ्या रितीन परीक्षेक बरोवंक तुजो आदार तूं दी आदार तूं दी तांच्या मतीक उजवाड तूं दी मोती विश्वास तांकां तूं जाणवाय तूं दी जाणवाय तूं दी तांकां तूं आशिर्वाद तूं दी आशिर्वाद दी तांकां बरी भलायकी तूं दी तांकां बरी भलायकी हालेलुया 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 आमी बसया देव मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो कित्या खातीर देवान मनशा रूप घेतलें देवान मनशा रूप घेतलें आमच्या हर एकल्याच्या सोडवणे खातीर आमी पातकी जावन आसलेल्या वेळार देवान ताच्या एकल्याच पुताक संवसाराक ओपून दिलो संवसाराची सडवण करच्याक संवसाराची जडती करच्याक न्हय आमचो देव आमकां हर एकल्याक भेटोवंक आमची सडवण करच्याक तो आयला देव मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो देव मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी आजुनी येवकारिस्तांत जेजू आमचे मदें जियेता देखून आज आमी हांगासर आसा जर जेजू जिवंत नातुल्लो जेजू जर ह्या येवकारिस्तांत हजर नातुल्लो तर आमी आज हांगासर संगता मेळटे ना हांव कोण ना देवाची स्तुती करूंक आमकां संगता येवचे देणे भाग आमकां फावो जाते नातले आज आमी सक्कडी हांगासर आसा तर कारण जेजू हांगासर जियेता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमचो देव जिवीत दिवचो देव आमचे तुवें तो जियेता आमचे कश्ट आमची दूख आमची बेजाराय सगळी कळीत आसलो देव सामरियाची ती स्त्री जिवितांत एका रितीन निरासपणान बेजारायन ती जियेताली देखून समाजीक भियान म्हणल्या बरी एका रितीन ती जियेताली देखून दनपारांच्या वेळार ती ह्या बांयच्या काट्याक उदक घेवच्याक ती येता समाजेंत तिका जागो नातुल्लो समाजेंत तिका स्थानमान नातुल्लो समाजेंत तिका कोणूच आपणासो म्हूण घेनातुल्लो आनी ह्या देखून एका रितीन बेजारायन थंयसर आयलेल्या वेळार जेजू थंयसर पावता आनी जेजू तिच्या लागीं पियोवच्याक उदक विचारता त्या वेळार ती म्हणटा तुवें म्हज्या लागीं उदक विचारचें हांगासर ह्या सवालांत आमकां कळटा की ती स्त्री कितल्या मापान आपणा विशयांतच कीळचें ताप तिचें थंय आसलें मात्र न्ही कितल्या रितीन ती कश्ट जाताली म्हणलें आमकां स्पश्ट जाता आनी जेन्ना जेजू तिच्या लागीं उलयता जेजू तिच्या लागीं संवाद करता त्या वेळार तिच्या जिवितांत उजवाड येता तिणें होगडावन घेतलें सगळें ती पाटी जोडता
आनी अशें ती वेता आनी ताच्या बोवारी आसलेल्या लोकांक जेजूची वळख दिता आनी अशें ती एक सुवार्ता प्रसार जावचे एक हातेर ती जाता. भावा भयणीनो, बेजारायन जियोच्या सामारियेच्या स्त्रियेक जेजून नवें जिवीत दिलें. आमी पळोवचें जाल्यार जाकेवाचें जिवीत. जाकेवी समाजेन कोणाकी नाका जाल्लो मनीस. एका रितीन समाजेंत सगळ्यांक तावन पयस असो मनीस. आनी त्या व्यक्तीन जेजूचें दर्शन जोडलें आनी त्याच्या जिवितांत बदलावण जाली. आनी जेजू ताच्या घरांत प्रवेश जालो आनी त्या वेळार जेजून सांगलें उतरां, आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या. कोणाकी नाका जाल्लो मनीस जेजूक जाय पडलो. सुका गाट्यार बसून आसलो मातेव. सगळी लोक ताका दुर्सतालो, ताच्या विरोध उलयतालो, ताका समाजेन सगळ्या रितीन काण भायर दवरलेलो मनीस. सगळी ताका केणतालो, कित्याक एका रितीन अन्यायाचें खोटें जिवीत तो जियेतालो, लुकसाण करून तो जियेतालो, पेल्यांक मोस अन्याय करून तो जियेतालो. जेन्ना जेजू ताका पळयता, जेजू म्हणटा, मातेवा ये आनी म्हजो पाटलाव कर. मातेवा ये आनी म्हजो पाटलाव कर. प्रद्वारा धरलेल्या स्त्रियेक त्या व्यक्तीनी पात्रांच्या खातीर जेजू सरशी हाडलो. जेजून तिच्या जिवितांत एक नवोसो अध्याय आरंभ केलो. भाव भयणीनो, जो कोण समाजेक नाका जाल्लो, संवसारांत सगळ्यांनी पयस दवरलेले मनीस हर एकी जेजूच्या दिश्टीन सगळी गरजेची आनी मोलादीक. देखून जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी आपल्या शेळयां खातीर जीव दिता. णवाय णव शेळयांक थंयसर सोडून सुकोवन गेल्ल्या अशी एका शेळये पटल्यान जेजू येता. जेजू सुकोवन गेल्ल्या त्या शेळयेचो मोग करता. सुकोवन गेल्ल्या शेळयेक तो भेटलेल्या वेळार आपला कांदार दवरून मोगान आनी संतोषान जेजू ताचे थंय संतोष पावता. भावा भयणीनो, आमी साबार पोवटी ह्या सुकोवन गेल्ल्या शेळये बरी जाल्या. आमी सुकोवन गेले, हांव सोम्याच्या हजरपणांत हांव देवाच्या मोगात हांव आमी पयस गेले. पूण आमचो देव आमकां सांडचो देव न्हय. बगार आमचो देव आमकां सोदून येवचो देव. आमकां हर एकल्याकी विविध सन्निवेशांनी विविध गणिता मुखांतर अवकाश दिता जिणी परिवर्तना खातीर. देखून आमचो देव आमचे सोवें जियोवचो वस्ती करचो देव. त्या देवाक आमच्या जिवितांत आसले सर्व कश्ट, बेजाराय, सलवणी, आकांत सगळी आमी ताच्या पांयां तळ आमी दवरया आनी गवया. इरुवनागी इरुवाತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದು ನೀನು ನಡೆಸುವೆ ನನ್ನನ್ನು. ನನ್ನ ಪಯಣದಲ್ಲಿ, ನನ್ನ ಜೀವನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನು ನನಗೆ रक्षिसुवेया म्हणलें गीत आतां आमी भक्तीपणान गावया. पान संकोप 79 79. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು
ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ. ಇರುವವನ ಇರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಅಲ್ಲೇಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೇಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೇಲೂಯ. आमचे जिवीत कश्टान आसतना बुडची तोंड जाल्या साबार कोटी. कश्टा वयर कश्ट येता आसतना, सलवणे वयर सलवण येता आसतना आमचे जिवीत हांगासर आखेर जाले आनी मुखार आमचे जिवीत कश्टांचे म्हणलें आमकां साबार कोटी दोसलां. आमचे जिवीत स्वामीच्या हातांत आमी समर्पवया. स्वामींस आमच्या जिवीताचें पळयन, स्वामींस आमकां सांगात दिवन दी, स्वामींस आमचे हात धर चलोवन दी म्हणून आमी मागया. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರ ಕೋಡೆನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರ ಕೋಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ. बाबा भयणीनो, सांत पेत्रो जेजून उदकाचेर चलोवन येता आसतना पळयता आनी जेजू लागीं तो मागणें करता, म्हाकाय तुजे बरीच उदकाचे वयल्यान चलोवन येवच्याक फरमाय. जेजू म्हणालो ये. पेद्रून चलोवंक आराम केल्या वेळार वावरतान तो दंडळ्ळो आनी तो बुडोवंक सुरू जालो. जेतना म्हणसर वावरतान तो दृढ आसलो, तवळ म्हणसर तो सुरक्षीत आसलो. जेतना आपल्या वावरतान तो दंडलता, बरवसो सणटा, त्या वेळार तो बुडोवंक आराम जाता. बाबा भयणीनो, आमी साबार पोटी पेद्रू बरी जाता. पेद्रू जशें वावरतान दंडळ्ळो, आमी ताचे बरी वावरतान दंडलता आनी आमी जिवीत म्हणल्यार त्या पयणार आमी निसरता आनी पडता आनी बुडता. आज जेजूचेर आमचो विश्वास दवरया. जर जेजू आमकां हात धर मुखालता, जर जेजू आमकां हात धर चलयता, आमच्या जिवितांत कितेंच नश्ट, कितेंच सलवणी घडची ना. देखून जेजूचेर विश्वास दवरून कष्टದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವ ನನ್ನನ್ನು ನೀನೇ ರಕ್ಷಿಸು म्हणून आमी गावया. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ.
ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸವ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸವ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿಪ್ಪೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನगित्तेय. आमचे जिवीत या संवसारांत नश्वर 2 दिसांचे जिवीत आमचे जिवीत देवा विणे कितेंच ना, कितेंच आमी करूंक आमचे वरवीं साध्य ना. देवूच आमच्या जिवितांत सर्वस्व. आमकां जिवीत दिवचें देवानच, तें जिवीत व्हरचें तें देवानच. आमी ह्या संवसारांत अस्कत मनीस उदकाच्या वयर आसता त्या बुळबुळ्या बरी, जशें उदकाचे वयर आसा तो बुळबुळो केवल थोड्या वेळाक मात्र आसता आनी थोड्याच घडयेनी तो नपयस जाता. ताचे बरीच आमी पूण आमचें हें जिवीत संवसारांतलें संतोशाचें जायजें, समेच्या आदरान मरलेलें, कृपेन मरलेलें जायजें, तर ताची समजत आमकां करपाक गरज आसा. ती मागून आमी घेवया. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ ಶನಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ ಶನಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು. ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಅಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೆಲೂಯ. Hallelujah, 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 ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ಮಹಿಮೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಮಹಿಮೆ, ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ. Hallelujah, ಆರಾಧನೆ. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. praise the Lord. ही घडीभर आमची दिश्ट येवकारिस्तांतल्या जेजूचेर आमी कोंसोवया. मनीस जाल्लो जेजू कुर्साचेर आपणाचें जिवाचें बलिदान भेटयता. जेजून कुर्साचेर रक्ताच्यो झरी वारयल्यो. जरपणाचें मार ताणें स्विकार केलें. बरादी कुरीस
आपला कांदार ताणें घेतलो, कालवर पर्वताचें पयस पयण ताणें संपयलें. लोकांनी ताका तिरस्कार केलो, शिंपी उडयली, ताचे विशांत शिणू सारली. हे सगळी कश्ट जेजूक स्विकार करूंक कारण आमचो मोग. जेजून संवसार असोय मोग केलो, बापान संवसार असोय मोग केलो, आपल्या पुताकच संवसाराक ओपून दिलो आमचो मोग करच्याक. आनी जेजून आमचो मोग केलो, आपणाच्या जिवाचें बलिदान ताणें भेटयलें. बाबा भयणीनो, कितलो व्हर तो त्याग, कितलो व्हर तो सॅक्रिफायस हो. जेजूनच देवानच आपणाचें जिवाचें बलिदान भेटोवचें, आमकां हर एकल्याक सोडवून दिवच्याक, आमकां जिवीत दिवच्याक जेजूच आपणाचें बलिदान भेटयता, आपणाचें जिवाचें बलिदान तो भेटयता आनी आमकां तो सोडवण दिता. पेंतेकोस्ता दिसा जेजून आपोस्तलांचेर पवित्र आत्मो वतलो. जेजून म्हणली उतरां, हांव तुमकां अनाथ बरी सांडून वेसोना, बगार तुमकां एक मजतदार हांव दितलो. पळया भाव भयणीनो, जेजूक आमचेर कितलो हुस्को. हांव तुमचे सवय आसतलो संवसाराच्या अखेर पर्यंत. जेजून बसयले मात्र न्ही, पवित्र आत्म्याक आमचेर ताणें अभिषेक केलो आनी पवित्र आत्म्याच्या मजतीन सगळो संवसार आपल्या कुरपेन काकुळतीन आपल्या बेसांवांनी जेजून भरलो. हांव तुमकां अनाथ बरी सांडून वचना, बगार तुमकां हांव मजतदार दितलो. कितलो व्हर तो मोग आमचो समी आसो. एका इश्टा बसत जीव दिवचे प्रास व्हर तो मोग दुसरो ना म्हणलो जेजू. आमकां हर एकल्याक की जेजू तूं हांव तुमकां साकर म्हूण सांगना, बगार तुमकां हांव इश्ट म्हणटा. इश्टा खातीर आपणाच्या सजिवाचें बलिदान भेटयलेलो जेजू. आपल्या इश्टा खातीर जीव दिवचे प्रास व्हर तो मोग दुसरो ना. जेजून ताचें सर्वस्व आमचे खातीर भेटयलें, आमच्या मोगा खातीर. ह्या खातीर आमी जेजूक आज अर्गां दिवया. ह्या प्राचीत काळार आमी आसां, जेजूचे कश्ट आमी नियाळ करचो हो काळ. जेजून कित्या खातीर ताचे कश्ट आमचे खातीर ताणें सोंसले, कारण आमच्या मोगान आमकां हर एकल्याक सोडवण दिवचे खातीर जेजूच्या त्या सॅक्रिफायसांत दुसरोच उद्देश नातलो. एकच एक उद्देश तो जावन आसा, आमी हर एकल्यांनी तारण जोडिचे, आमी हर एकल्यांनी सोडवण जोडिचे. इतलो व्हर तो मोग जेजून आमचो केलो तरी आमी सबार पोटी जेजूचो मोग, देवाचो मोग आमी विसरता. जेजूच्या मोगांत आमी विसरून आमी पयस आनी पयस वेता आनी सबार पोटी आमी सैतानाच्या खोट्या सत्तेच्या बुलोवण्याक आमी बली जाता. आमच्या जिवितांत देवाच्या मोगांत आमी पयस आनी पयस सरता. आनी हो प्राचीत असो काळ आमकां देवाच्या मोगांत पाटी येवंक. जोना प्रवादीन निनिवेच्या लोकांक सांगलें फकत 40 दीस उरल्यात. आनी निनिवेच्या लोकांनी आपणाची जिणी परिवर्तन केली आनी देवा थंय तो लोक पाटी आयलो. आनी आमकां हे 40 दीस करेजमाचे प्राचीत काळाचे 40 दीस देवा थंय पाटी येवंक, ताच्या मोगा थंय पाटी येवंक. तर आज आमी वेचीक पुता बरी जावया,
वेचीक पुतान आपणाची सगळी सूख समजल्या वेळार तो म्हणालो आतांच उठून म्हज्या बापाच्या घरा पाठी वेता आतांच उठून म्हज्या बापाच्या घरा पाठी वेता आनी तक्षण तो उठलो आनी बापाच्या घरा पाठी गेलो. बाबा भयणीनो, आमी ह्या करेजमाच्या काळार आमचे वायट सवयो वायट सगळी संगती आमची वायट जिविताची साल आमी सांडून आमी देवा थंय फाटी येवया. जेजूच्या मोगाक आमी लालेवया. जेजूच्या मोगाक आमी आशेवया आनी गवया उबे रावून गीत जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. आमकां हरी एकल्या की जेजून ताच्या मोगांत वेंगून दी. आमकां हरी एकल्या की जेजू ताच्या मोगांत आमकां स्विकार करून दी म्हणून आमी भक्तीपणान जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां म्हणून आमी आतां गीत गावया. जेजूचो मोग Pan Sanko 108. Nora into page number. आमचे दोनी हात आमी विस्तान धरया. जेजूचो मोग आमकां गरजेचो. जेजून आमचो मोग केलो तशेंच आमी जेजूचो मोग करता म्हणलें सोमयाक आमी आज सांगया. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. सगळ्या म्हज्या काळजांत मोग तुजो करता. संवसारांत म्हाका कांयच नाका. तूंच एकलो सोम्या म्हजें दिर्वें आनी तूंच म्हाका जाय म्हणून आमी भक्तीपणान गावया. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारांत म्हाका कांयच नाका. तूंच एकलो सोम्या दिर्वें म्हाका. जेजू हांव तुजो मोगाक आशेतां. परत आमी गावया. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारांत म्हाका कांयच नाका. तूंच एकलो सोम्या दिर्वें म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. परत आमी घट्ट तळ्यान तेंच गावया. जेजू तुज्या मोगाक हांव जेजू आशेतां. हांव तुज्या मोगाक आशेतां. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारांत म्हाका कांयच नाका. तूंच एकलो सोम्या दिर्वें म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. तुजे सारकें पेल्या थंय हांव देखतां. जेजूच्या सारकें आमी खंयसर पळोवं येत. जेजूचें सारकें आमी पळोवं येत पेल्या थंय. कित्याक देवान आमकां रस्त आसतना हर एकल्या की ताच्याच सारकेचें आनी स्वरुपाचें खाण रचलां. ह्या खातीर देवाचें सारकें पेल्या थंय तुजे थंय हांव पळयतां म्हणलें आमी गावया. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. तुजें सारकें पेल्या थंय देखतां. संवसारांत म्हाका कांयच नाका. तूंच एकलो सोम्या दिर्वें म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. तुजें सारकें पेल्या थंय हांव देखतां. तुजें सारकें पेल्या थंय देखतां. संवसारांत म्हाका कांयच नाका. संवसारांत म्हाका कांयच नाका. तूंच एकलो सोम्या दिर्वें म्हाका. दिर्वें म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेजू तुजे थंय हांव जियेतां. कित्याक जेजू जावन असो जिवीत असो दातार कुरपेचो सागोर. ताचे थंय मात्र आमी जिवीत जोडूंक आमी शकता. ताचे थंय मात्र जिविताची जर आमकां आमच्या जिविताक मेळटा. देखून हांव तुजे थंय हांव जियेतां. तुजे थंय हांव रावतां म्हणलें आमी जेजूक आमी सांगया. जेजू हांव तुजे थंय जियेतां. जेजू हांव तुजे थंय जियेतां. तुजेच पासून रचलाय म्हाका.
तुझेच पासून रस्ताय म्हाका मेळच्याक एक दीस सरगार तुका जेजू हांव तुजे थंयची परत गावया जेजू हांव तुजे थंय जेजू हांव तुजे थंयची येता जेजू हांव तुजे थंयची येता तुझेच पासून रसलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सरगार तुका जेजू हांव तुजे थंयची येता वर्त मोग तुवें म्हजो केलाय मनशां रूप घेवन संवसारांत तूं जियेलोय उंड्या रुपार आमचे खाण जावन तूं आमकां येताय वर्त मोग समया तुजो हांव नियाळ तुज्या मोगांत हांव रावूंक तुज्या मोगांत हांव जियोंक आशेता म्हणून समयाक आमी गावया तो तुवें मोग म्हजो केलो मनशा रुपा कोसांची येलो उंड्या रुपार कांतून जालोय खुर्सार तुजो जीव सय दिलोय वर्तो तुजो मोग म्हजो केलोय वर्तो मोग वर्तो तुवें मोग म्हजो केलो मनशा रूप घेवन संवसारांत जियेलो उंड्या रुपार कांतून जालोय खुर्सार तुजो जीव सय दिलो वर्तो तुवें मोग म्हजो केलो जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता समया जेजू तुजो मोग म्हाका जाय समया तुज्या मोगाक हांव जियेता समया तुज्या मोगाक हांव रावता समया तुजो मोग म्हाका जाय ह्या संवसारांत तुजे विणे म्हाका कोणूच ना दुसरो म्हाका जाय समया जेजू तुजे विणे ह्या संवसारांत जिवीत दिवचो दुसरो व्यक्ती कोणूच ना जेजू म्हाका संगात दिवचो दुसरो व्यक्ती कोणूच ना तूंच म्हाका जाय तूंच म्हाका जाय तुजे संगत हांव रावता तूंच म्हजे संगत राव संवसारांत म्हाका कांयच नाका हर एका जिविताच्या घडयांनी तूंच रावन म्हजें जिवीत चलोवन हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू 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 हांव तुज्या मोगाक आशेता आमी सर्व दिबी घालया आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करया आमकां आमी जेजूच्या हातान समर्पण करया जेजू आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या सगळ्या जिविताचेर तो राजवट चलोवं सबार पोटी आमच्या जिविताचे मुखेलपण ह्या राजवडकी आमी दुसऱ्यांच्या हातान दिता वायट सक्तेच्या खोट्या सक्तेच्या हातान दिता पूण आज आमी समयाक आमच्या जिविताचेर राजवडकी चलोवच्याक आपोवणें दिवया आमचें सगळें जिवीत जर समयाच्या हातांत आसा सोमी जर आमच्या जिविताचें सुकाण हातीन धर आमकां मुखार सून व्हरता कितेंच आमकां उणेंपण जावचें ना समयाच्या आदारान चलच्याक समयाच्या सांगातपणान चलच्याक आमचें जिवीत समयाच्या हातांत आमी समर्पया आमच्या जिवितांत आयिल्ले कश्ट दूख बेजाराय सलवणी आकांत सगळी आमी जेजूच्या हातांत आमी समर्पण करया जिवितांत कश्ट बेजाराय सलवणी येता आसतना हें जिवीत नाका म्हणलें चिंताप आमच्या मोतीक आयलां हें जिवीत आमकां नाका कितलींशीं जाणां पळया मोगाळ भावन आनी भयणीन आमचे बोवारी फाटल्या दिसांनी तरणाटी भुरगीं जीवघात करतात दिसपडटे आमी पळयता काल परस एका 15 दिसां पयलें आमी आयकलें कितले तरणाटी आपणाचें जिवीत नाका म्हणून जीवघात करतात कित्याक कारण जिवितांत कश्ट सलवणी बेजाराय आकांत येता आसतना जिवीतच नाका म्हणलें चिंताप पूण जिवीत आमी ह्या संवसाराक घेवन येवं ना तें दिल्लें आमकां देवान ताचो वडील तो देव
आमच्या जिविताचेर असचे अधिकार असो देवाक मात्र आमकां ताचेर अधिकार ना. आमच्या जिविताचे कश्ट आमी जेजूचेर बटोवया. जेजून सैती कश्ट वयर कश्ट ताच्या जिवितांत येता आसतना गेत्सेमनी म्हळ्यात आसतना जेजून सांगलें सोम्या 7 दीस जाता जाल्यार म्हजे वयले हे कश्ट निवार. बापा 7 दीस जाता जाल्यार तुजी खुशी तर हे म्हजे कश्ट निवराय. तरी म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं. जेजूक ते कश्ट सगळे निवराव येते आसले पूण ताणें ते निवरावनात बगार बापा लागीं ताणें मागणें केलें. आमच्या जिवितांतले कश्ट आमी जेजू बरीच आज बापाक भेटोवन दिवया. जेजून सडवण्याची खालस ताणें धैर्यान स्विकार केली. कश्टां वयर कश्ट येयले ते सगळे जेजून धैर्यान स्विकार केले. जेजू बरीच आमी धैर्यादीक जावया. आमचे सर्व कश्ट आमचे सगळें जिवीत आमी जेजूक भेटोवन आमी गीत गावया. आमच्या जिविताचें समर्पण आमी जेजूक आमी करया. जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दूख आनी सूख रचलेलो तोच सांबाळता सदां. त्या कष्टा वेळा दोळ्यांनी मोठा दुखानी सूख रचलो तोच सांबाळता सदां. परत घेऊया. त्या कष्टा वेळा दोळ्यांनी मोठा दुखानी सूख रचलो तोच सांबाळता सदां. चंचल जाय नाका कंगल जाय नाका आसतलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. जेजू आमकां सांडिना. जेजू आमच्या बगलेन रावता. जेजू आमकां सांगात दिता. जेजू आमकां आदार दिता. ताचेर विश्वास दवरया. चंचल जाय नाका कंगल जाय नाका. चंचल जाय नाका कंगल जाय नाका आसतलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. ताळणे गांव सांपडतना अंतरांतल्यान हांव जिवीत सारतना कुर्साची सावळी आमकां हर एकल्याकी कृपा दिवं दी. कुर्साची सावळी आमकां सांगत दिवं दी. कुर्साची सावळी आमकां ह्या वायटांतले खोटेपणांतले दुश्ट सत्यांतले आमकां निवारून दी म्हण आमी गावया. कळणेंत सांपडताना अंतरांतल्या त्या पासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. कळणेंत सांपडताना अंतरांतल्या त्या पासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी. हात वर गावया. चंचल जाय आमचे जिवीत सगळें जेजूच्या हातान समर्पया. जेजू आमच्या जिविताचे बेजाराय सगळी तस्सू आपल्या हातान घेव आनी आमचे जिवीत ताच्या हातान सोलो करूं.
lagi तुझ्या जेजू सादर आम्ही मागिया चंचल जायना का कंगाल जायना का astoro ponto poria lagi sehau tuja चंचल जाई नका lagi sehau tuja कंगाल जायना का astoro ponto poria तुझे सगळ्या सलो संसाराच्या तेर पर्यंत आस्तलो पोंत पर्यंत लागीं हांव तुज्या चंचल जायना का कंगाल जायना का आस्तलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या लगीन हांव तुज्या आसतलो हांव तुमचे सगळें आसतलो संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमकां आतां बरें सांडून वचना म्हाका तुमकां एक मजतदार दितलो बरवशाची उतरां आमकां हर एकल्याक धैर्य दिवची उतरां जेजून सांगात दिवची उतरां हे ह्या म्हजे सरशी कश्टतलें न्हू वजन वयतलें न्हू हांव तुमकां विशेव दितलो एक घडी भर आमच्या दोळ्यां आमी दांपिया आमच्या जिवितांत असली सगळी मागणी आमच्या काळजांत असली सगळी अत्रेक जेजूच्या पांयां आमी भेटोवया मागा तुमी घेतल्यात बडे आनी तुमकां उक्तें जातलें सदां आनी तुमकां मेळटलें म्हणलो जेजू आमच्या काळजाच्या गुंडायत अशी सगळी मागणी स्वीकार करून दी आमकां आदारांनी सकत दिवं दी कृपांनी बेसांव दिवं दी म्हणून आमी मागया आमच्या काळजांत सगळी अत्रेक सांगात आमी घालया आमकां समयायती करया समयाच्या आशिर्वादाक तयार करया Ora sacramenta sustanama coro urviratya rupavotla navioriti adaya sorve Skrismia bavartace se papa se fruta olla sani otvi mahima sasta ekastarian asita tu kaburda jasvirita samasami प्रार्थुया ये देवा विचित्र सक्रमेंत काल तुझ्या कष्ट सोबगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणे सो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्तच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना Amen.
सोम्या तुझ्या नावान आम्ही सांगता मेळ्या संतोषपुरी काळजान तुका हसिता तुझे मरण जीवन पण आम्ही समारंभता सर्गी जीवनान तुझ्या आम्ही भाग्यता सोम्या जेसू ख्रिस्ता सोडवणारा उपकारांचो तुझ्या अर्घां दिता रक्तान तुझ्या आमकां नितळ केल्या क्रुसाच्या मरणांत जिवीत दिला सोम्या तुझ्या नावान आमी सांगता मेळ्या संतोषपुरी काळजान तुका हसिता तुझे मरण जीवन पण आमी समारंभता सर्गी जीवनान तुझ्या आमी भाग्यता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो भाव बिडीनो सा लोरेसा मुखांत्र आमच्या जिविताक जाय आसली मजत आनी कृपा मागूंक ह्या पवित्र देव तेंपलांत आमी आजांव आयची वाचपां मागण्या विशयांत आमकां जागवण दितात आमचे मागणें कशें जाय आमचे मागणें काळजांतावन मागोवंक जाय काळजांतावन केल्ले मागणें देव आयकता म्हणलें आज आमकां स्पश्ट जाता आमी आमची पातकां वळखून घेवया देवा लागीं आमी सर्व अस्कत म्हणलें आमी उसारया आनी देवा मुखार आमची पातकां वळखून घेवन नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवंक आमकां समयायती करया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो मुद्दगुन्या उसरून सांगता मनान चिंतून प्राणान सोडून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें सेतीन पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासोपके वचून सांगपा मागीर सगळ्या जिवितान लिखतां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या लागीं विनोदिकाराक म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थुया बापा तुझ्या मोगाच्या उजान पेटोवन भाग्यवंत लोरेस दुर्बळेंचे सेवेंत विश्वासी रावून आनी रक्त साक्षींचे कश्ट मरण सोसून महिमेवो जावं पावलो ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी सोलोंक आमकां बळ दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनच्या ससना एस्तेराच्या पुस्तकांतलें वाचप त्या दिसांनी एस्तेर राणयेनी मरणाच्या बियान बरोवन सर्वेस्पराचो आसरो सोदलो तिणें सर्वेस्परा लागीं इस्रायेलाच्या देवा लागीं अशें प्रार्थना केलें सर्वेस्परा आमच्या राया तूं एकलोच देव म्हाका कुमोग कर कित्याक
हांव एकसुरी आसा आनी तुजे शिवाय म्हाका कुमो करतलो दुसरो कोणूच ना. हांव म्हजो जीव म्हज्या हातांत घेवन आसा. सर्वेस्परा, तुवें इस्रायल परजेक सर लोकां मदलीं विंचली आनी आमच्या बापायक तांच्या पुर्वजांच्या मदले शाश्वत दायज कशें विंचलें आनी तुवें तांकां दिल्ल्यो सर बाचोवण्यो पाडल्योय म्हूण म्हज्या भुरगेपणांतावन म्हाका शिकयलें. पूण आतां आमी तुज्या दोळ्या मुखार पातक केलां आनी तुवें आमकां आमच्या दुस्मानाच्या हातांत घाल्याय, कारण आमी तांच्या देवांची पुजा केली. सर्वेस्परा, तूं नितीवंत. सर्वेस्परा, आमचो उगडास दवर. देवांच्या राया आनी सर पदव्यांच्या दनया, आमच्या संकश्टाच्या काळार तुकाच उगडापो कर आनी म्हाका धैर्य दी. आमच्या दुस्मानाचो आनी तांचे सवे एका मनाचो जावन आसलेल्या सकडांचो नाश जावच्याक शिवा मुखार उलोवंक म्हज्या तोंडान सारकीं उतरां घाल आनी ताच्या काळजांत आमच्या दुस्मानाचो द्वेश भर. तुजे पदवेन आमकां निवार आनी म्हाका कुमोग कर, कित्याक हांव एकसुरी. सर्वेस्परा, तुजे शिवाय म्हाका दुसरो कोणूच ना. तूं सगळें जाणाय. देवाचें उतर हें. देवाचें वडक कर. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतले प्रार्थन आयकून घेतले म्हूण सर्वेस्परा. सगळ्या म्हज्या काळजां हांव तुका दिन वाचता. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साष्टांग नमस्कार करता. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विश्वासी, सगळा प्रास वर्तें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुज्या नांवाची होगळी गाता. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कांदिले. म्हजें काळीज घट कर, म्हाका धैर्यान बोलो. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितें करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा सस्नाक बाळता. तुज्या हातांची कृत्यां तूं विसरनाका. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका
वेळा तुवें म्हाका कांडिले सर्वेस्परा. उभी रावया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा. तुजे चडवणेचो संतोष परत्यान हांवें भोगीचो कर. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तवळ जेजू आपल्या शिसां लागीं म्हणा लागलो, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सदां आनी तुमकां मेळटलें, बडें आनी तुमकां उक्तें जातलें. न्ही जाय की जो कोण मागता तो घेता, सोदतल्याक मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे भितरलो कोण तो बापूय उंडो मागतल्या आपल्या पुताक फातर दीत, वा मासली मागतल्याक जीवदाळ दीत. तुमी कोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत. देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात, तेंच तुमी तांकां करा. वस्तू सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. मागता तो घेता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी आज ह्या पुणशेताक ह्या बजलिकाक आयल्या एक ना एक इरादे, एक ना एक आशा अत्रेग आमच्या काळजांत दवरून आयल्या. आमकां कितें पुणी बरेंपण जातलें, बरेंपण मेळटलें आनी मेळा जायच म्हणल्यार एका वर्त्या आशेन आमी हांगासर आयल्या. ह्या फाटल्या दिसांनी आमकां कितें पुणी बरेंपण जालां, ह्या खातीर आज आमी देवाक अर्गां दिवंक आयल्या, वा आमच्या मुखल्या जिविताक देवाचो आदार जाय, कृपा जाय म्हणून मागोवंक आमी हांगासर आयल्या. आमी आयिल्ल्या सो एकच एक उद्देश देवा लागीं मागोवंक आनी जोडूंक. आनी आज ह्याच दिशेन देवाचें उतर आमकां उलो दिता, मागोवंक. पयल्या वाचपांत एस्तेर ह्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलें. एस्तेर राणये विशयांत जेजूय नव्या सोल्ल्यांत उल्लेख केल्ले आमी पळयता. आनी एस्तेर राणयेन देवा लागीं कलतेपणान मागचें घडीत आमी पळयता. ती एक राणी जावन आसलेली, एका रितीन समाजेन तिचें थंय सक्कडी आसलें, पूण तिचो विश्वास भावार्थ बरवसो तो देवाचेर दवरता आनी अखंड पातयेणेन ती मागता. देवा मुखार ती म्हणटा, सर्वेस्परा तुजे शिवाय म्हज्या जिवितांत म्हाका आसरो दुसरो ना. तूं जावन आसा एकलोच आनी वर्तो आसरो म्हज्या जिवितांत. पळया मोगाळ भावन आनी भयणीनो, एस्तेर राणयेन देवा लागीं सांगचें म्हज्या जिवितांत आसरो आनी वर्तो
म्हाका आदार म्हळ्यार तुंच तुजे वरत तुज्या की व्हरतो दुसरो कोणूच ना म्हणून सर्वेस्पर देवा लागीं एस्तेर राणी मागता आनी तिच्या त्या बाबर्तान बरवशान तिणें केल्ले मागणे सर्वेस्पर देव आयकता ते आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. किर्तनांत 300 उतरां आमी गायलीं. हांवें तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कान दिले. हांवें तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कान दिले. आमचो देव आमकां सदांच आयकता आनी आमकां उलो दिता. शुभ वार्तेंत जेजू म्हणटा मागा सोदा आनी बडया. मागता तो घेता, सोदता ताका मेळटा, बडयता ताका उक्तें जाता. तर मागणें म्हळ्यार कितें? पवित्र पुस्तकांत मागण्याक विविध व्याख्यान दिल्ले डेफिनेशन्स दिल्ले आमी पळयता. मागणें म्हणल्या त्या विशयाक विविध जाग्यांनी विविध व्याख्यान दिल्ले आमी पळयता. पयलें जेरेमिया प्रवक्त्याच्या पुस्तकांत 20 आनी 9 अध्यायांत 13व्या वाक्यांत आमी पळोवचें जाल्यार मागणें म्हळ्यार देवा लागीं उलोवचें. देवाचें उतर म्हणटा तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. सगळ्या काळजान तुमी सोदतना हांव तुमचें सगळें आसतलो आनी तुमकां मेळटलो. भावा भयणीनो, मागणें म्हळ्यार देवा लागीं उलोवचें. अब्राहम देवा लागीं उलयलो, मोइजे देवा लागीं उलयलो आनी तशेंच आमी मागण्यांत देवा लागीं उलयता. देखून मागणें म्हळ्यार देवा लागीं उलोवचें म्हणून अर्थ. दुसरें मागणें म्हळ्यार देवाक उलो मारचें. कीर्तनगार 140 आनी 2 किर्तनांत 142 किर्तनांत म्हणटा व्हडल्या ताळ्यान हांव सर्वेस्पराक उलो मारता. व्हडल्या ताळ्यान हांव सर्वेस्परा लागीं विनंती करता. मागणें म्हळ्यार सर्वेस्पराक उलो मारचें. सर्वेस्पराक उलो मारचें. एलियान सर्वेस्पर देवाक उलो मारलो. जेन्ना थंयसर बाल देवाचो प्रभाव सोडलो त्या वेळार एलियान सर्वेस्पर देवा लागीं मागलें आनी उलो मारलो. त्या वेळार सर्वेस्पर देवान ताचें मागणें आयकलें. तर मागणें म्हळ्यार सर्वेस्पर देवाक उलो मारचें. तिसरें मागणें म्हळ्यार देवा लागीं म्हज्या काळजाचे अत्रेक उसारचे. मागणें म्हळ्यार देवा लागीं म्हज्या काळजाचे अत्रेक उसारचे. किर्तन 40 आनी 2 किर्तनांत आमी अशें आयकता सर्वेस्परा तूं म्हज्या जिविताचें कडाप आनी तारण. तुजेर विश्वास दवरून तुजे मुखार म्हजें काळीज हांव उगडटां कित्याक तूंच म्हजो आसरो. तुजे मुखार म्हजें काळीज हांव उगडटां. मागणें म्हळ्यार आमचें काळीज सर्वेस्पर देवा लागीं उगडचें. पळया 2 जाण देवाळाक मागणें करूंक आयले. एकलो फारिसेव आनी एकलो पब्लिकान. फारिसेव देवाळांत आयलो आनी म्हणालो ताच्या विशयांत तो उलय लागलो, बडाय उलय लागलो. हांवें तें केलां, हें केलां, हें व्हडलें केलां. पूण थंयसर आसलो तो पब्लिकान निमाणें उबें रावून म्हणालो सर्वेस्परा म्हज्या पातक्याची काकूत कर. ह्या पब्लिकानान आपणाचें काळीज उक्तें केलें आनी देवा लागीं मागलें आनी ताचें मागणें सर्वेस्पर देवान आयकलें. ताणें व्हडलें मागोवंक ना, बागार ताचें मोठ्ठें मागणें आनी तें मागणें देवाक मानवलें. जो कोण काळजांतावन काळीज उक्तें करन मागता तें मागणें सर्वेस्पर देवाक मानवता. खालत्या काळजान केल्लें मागणें सर्वेस्पर देव आयकता म्हणटा देवाचें उतर. बाबा भयणीनो, मागणें म्हळ्यार देवाक लागीं आमचें काळीज उक्तें करचें. आनी चवथ्यान मागणें म्हळ्यार देवाचें मुखामळ सोदचें या पळोवचें. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 55
अध्यायंत 6व्या वळींत आमी देवाचें उतर अशें वाचता, सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा, तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा. मागणें म्हळ्यार देवाक सोदचें, देवाचें मुखामोळ सोदचें. आनी 5व्यान मागणें म्हळ्यार देवा लागीं म्हजी विनंती करची. जुवांच्या पयल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत 14व्या वळींत देवाचें उतर आमी आयकता. आमी पातयेणेन देवाक लागीं सरुया. आमी पातयेणेन देवाक लागीं सरुया, कारण इतलेंच देवाचे कुशेक थाळ पडटा तें कितेंय आमी ताचे लागीं मागूं जाल्यार तो आमकां आयकता. मागणें म्हळ्यार आमच्या काळजाचे अत्रेग, आमचे मागणी देवा लागीं उसारची. आनी 6व्यान मागणें म्हळ्यार देवाक अर्गां होगळाप दिवची. किर्तनांत 100व्या किर्तनांत 4व्या वळींत आमी देवाचें उतर अशें वाचता, अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा, स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया, ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा, स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया, ताका अर्गां दिया आनी ताच्या नांवाची स्तुती करा. आनी 7व्यान मागणें म्हळ्यार आमी आमचे खातीर मात्र न्ही, आमी हेरां खातीर मागचें. तिमोथीक बरयलेल्या पयल्या पत्रांत सांत पावल 2ऱ्या अध्यायांत 8व्या वळींत अशें म्हणटा, हांव हात उबारून म्हजे देवा लागीं विनंती करता. म्हजे हात उबारून हांव देवा लागीं विनंती करता. अब्राहमान देवा लागीं ताच्या परचे खातीर विनंती केली. म्हज्या गांवांत जर 40 जाण आसात तर हांकां ह्या पातकांत हांव नासात हांव तूं निवारताय गी. निवारता म्हणालो. 30 जाण निवारता, 20 जाण निवारता. म्हळ्यार अब्राहमान आपल्या परजे खातीर, हेरां खातीर देवा लागीं विनंती केली आनी देवान ताचें मागणें आयकलें. मोइशेन इस्रायलितां खातीर मागणें केलें. जेन्ना इस्रायल परजा देवाच्या मोगात हांव पयस गेली त्या वेळार सर्वेस्पर देवा लागीं मोइशेन मागणें केलें. मागणें म्हळ्यार केवल म्हजे खातीर मात्र मागचें न्ही, पेल्या खातीर हांवें मागचें तें मागणें. जाहीर जेजू लागीं आयलो पेल्या खातीर मागोवंक, पेल्या खातीर मागोवंक अशें म्हणटा आसतना मागणें म्हळ्यार पेल्या खातीर हांवें मागचें. आनी निमाणें मागणें म्हळ्यार देवाक आयकोवचें, देवाक आयकोवचें. जुवांच्या वांजेलांत 10व्या अध्यायांत 20 आनी 7 वळींत आमी आयकता, म्हजो शेळयो म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव ताका जाणा आनी ते म्हजे पाटलाव करतात. म्हज्यो शेळयो म्हजो ताळो आयकतात. तर मागणें म्हळ्यार देवाचो ताळो आयकोवचो, देवाचो ताळो नियाळचो आनी देवाच्या कुशे प्रमाणे चलचें. मागण्याक 8 व्याख्यान हांवें तुमचे मुखार दवरले. पयलें मागणें म्हळ्यार देवा लागीं उलोवचें, देवा लागीं संभाशण करचें. दुसरें मागणें म्हळ्यार देवाक उलो मारचें. तिसरें मागणें म्हळ्यार देवा लागीं म्हजें काळीज उगड नवें देवा लागीं मागचें. 4थ्यान मागणें म्हळ्यार देवाचें मुखामोळ सोदचें. 5व्यान मागणें म्हळ्यार देवा लागीं विनंती करची. 6व्यान मागणें म्हळ्यार देवाक अर्गां आनी होगळाप दिवची. आनी 7व्यान मागणें म्हळ्यार म्हजे खातीर मात्र न्ही, पेल्या खातीर हांवें मागचें. आनी निमाणें मागणें म्हळ्यार देवाक आयकोवचें. तर म्हजें आनी तुजें मागणें कसलें जावंक जाय? ह्या सर्वांनी आटपलेलें म्हजें मागणें जावंक जाय. म्हजें मागणें म्हळ्यार हांवें केवल देवा लागीं वचून म्हज्यो गरजो मात्र सांगचें न्ही, तें जाय, हें जाय, हें जाय, तें जाय. आमी आमचे खातीर, पेल्या खातीर मागचें तें जावन आसा मागणें. जेजू मागण्या विशयांत दोंगरा वयल्या प्रसंगान म्हणटा, तूं मागता आसतना जायतें म्हण नाका. तुवें मागच्या पयलेंच देवाक तुका कसली गरज आसा म्हूण कळीत आसा.
देखून आमी काळजांत मागया. आमी मागता आसतना आमचें काळीज उगड मागया. काळजांत अंधकार खोटेपण सगळी दवरन कुसडाई दवरन आमी देवा लागीं वेचे नाका. आमी नितळ काळजान नितळ मनांत आमी देवा लागीं या. कीर्तनगार म्हणटा सर्वेस्पराच्या दोंगराचेर सोडूंक कोण तो योग्य. नितळ काळजाचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो तो सर्वेस्पराच्या दोंगराचेर उबो रावूंक योग्य. देखून आमी देवा लागीं नितळ काळजान या आनी नितळ काळजान केल्लें मागणें तें देव आयकता आनी त्या मागण्याक देव कान दिता. संतोषानी सो बदल तुझ्या मासाता दिलो स्वीकार कर म्हणतो परता बदल म्हण तुझ्या पवित्र कांसम्या पवित्र आमता या वेळा उद्या वायना संगी अल्पी तांबा आजो पुंदिता तुका संतोषानी सो बदल तुझ्या मासाता. भाव भयणीनो आमी बेठोवचें पवित्र बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानकांनी महिमेक आमच्या पवित्र देवा सर्वेस्परान घे. प्रितीच्या बापा तुझ्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भगवंत लॉरेन्स भुमींत पडलेल्या गोवांच्या खणा परी आपल्या जिवाची या संवसारांत पर्वा करिनासतना रक्त साक्षेच्या मरणा वरवीं महिमेवंत जालो आनी पवित्र सभेक शुभाम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराचे सडवणे पसत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोर आमच्या देवा दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वंतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्काचो गूढ संभ्रम संतोषान संभ्रमोवंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सां वर्स हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची सगळी उमेदीन साखरी करूंक तूं आमचे भितर नवे मौन रचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडिता आमी संभ्रमता. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. ताचे वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो उपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजी आमी स्तुती निरंतरी गायता. दळबारांचो सर्वेस्पो सगाळी संसार पडला तुझ्या वैभवान ओन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी ताकाचे ओन
सगळी तुका जय जय. बापा करोस तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडू आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पवची. तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्तीक कराराचें रगत पदकांचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावरचो सोगत परगाठुया. जेसू मेलो जेसू जीवन जाला. जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रथमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगियन बापा, जराल्ड आयझक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मरण पावल्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. हांगासर हजर आसल्या आम समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माय, तिचो पती भगवंत सुजे, शारोती भगवंत लॉरेस, भगवंत धर्मदत्त आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या सर भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jesu vorbe, tias Jesu sangata, tias Jesu tai. Povitratmiecha yekpona, सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका, ससनाचा ससना. सुमयान आमकां शिकोवंक मागूंक शिकयल्लें वर्ते मागणें जावन आसा आमचे बापा तें मागणें. ह्या मागण्याद्वारे आमी सर्गेच्या बापाक सांगाता उलो मारुया. आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गास आसा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरभूश नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुर्तीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पुणच्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल. तुज्या खुशी प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय, रासवट चलयताय, सस्सच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो.
माय मोगोचो गुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती पाठोवया. देवाची शिणी संसाराचे पाप काढणे आमची काकूत देवाची शिणी संसाराचे पाप काढणे आमची काकूत देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. पळयात हो जेजू ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयल्यात आमी सुभागी. सोम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. जिवितासो उजवाड संसारासो सोमीचेसो मोसो दैवी काणान कोसो अत्पितान वागोसो एक मात्रासो मोसो जेसू गोळ्या बोया दी तुझी भी म्हाका जेसू इश्टा करया दयेन तो पाव म्हाका जेसू गोळ्या बोया दी तुझी भी म्हाका जेसू इश्टा करया दयेन तो पाव म्हाका. करे सत्करी करे जिवितांचे करे मित्र दुनिया ergan tuba ergan Jisu mogala Jisu dayala करता स्तुति ergan करता स्तुति ergan sehingga parkan tiragi गायचा सरकारची केली दैविक देण्याने भरली
स्तुती करता स्तुती अर्गा. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा, आम्ही घेतलेल्या प्रतिमोगाच्या जीवना वरवीं बागेवंत लोरसाच्या काळजा बरी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांक आनी आलू पाद्रांक उगड आनी तांच्या गरजांक पावोवंक आमचे हात पाय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी अनेक भक्तल्यांचे हक्क राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्कां पासून कश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो, तुमच्याय सोबे आसो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या दिसा प्रधान याजक जावन आयच्या मिसाचें बलिदान आमचे खातीर भेटोवन अर्था बरेत रितीन आराधन चलोवन व्हरून अर्था बरेत रितीन प्रसंग दिल्ल्या मनादीक बाब ऑल्विन सोजो डिरेक्टर कुटुंब आयोग मंगळूर DSS तांकां आमी रेक्टर बापांच्या नांवें तुमच्या समेत तांच्या नांवें देव बरें करूंक म्हणटा. विशेष रितीन सिनियर पाद्रा बांकचे ते चापलेन थंयसर जावन आसात, तांचे विशेष मिसांव थंयसर आसा आनी तशेंच कावन्सिलींग आनी इतर कडेन सुमयाची सुवार्ता प्रगट करचे परतें काम ते करन आसात. पाद्राबाक आमी देव बरें करूंक म्हणटा, तांच्या मिसांवान सर बरें मागता. आयची तेर्साची लितुर्जीची जबाबदारी घेतिल्ल्या लितुर्जीक समितीक देव बरें करूंक. सर्गींच्या मोगाळ बापा, आयच्या दिसा विविध रितीन स्पॉन्सर रावन मुद्दम रावन आमच्या ह्या सगळ्या कार्याक वंदीक रावन वंदीक दिल्ल्यांच्या हर एकल्याचेर तुजे विशेष आशिर्वाद घाल. तांचेर तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर तुजें बेसांव घाल. ह्यो वाती तांच्या घरांत जळटा आसतना ते दिवटून येत आनी दवरता आसतना प्रत्येक उजवाड तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर तूं वळाय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. आतां नांवां पयल्यांनी मुखार येवचें आनी प्रधान याजका लागीं मानाच्यो वाती स्विकार करच्यो. जेवणाक वंती दिल्ल्यांची नांवां: जॉन्सन जेराल्ड सावियो अल्फोन्सो मुंबय, जॉन्सन जेराल्ड सावियो अल्फोन्सो मुंबय. मल्लिका गुंडाजे, मल्लिका गुंडाजे. लॉरेन्स डिसोजा मियार, लॉरेन्स डिसोजा मियार. निर्मला रवी शिरवा, निर्मला रवी शिरवा. वेन्सर अल्मेडा अरसीकट्टे, वेन्सर अल्मेडा अरसीकट्टे. मैक्सिम डिकोस्टा नकरे, मैक्सिम डिकोस्टा नकरे. आयवन लीना डिसोजा मूडबिद्री, आयवन लीना डिसोजा मूडबिद्री. अच्छे मुर्दोमु महिमा निट्टे, महिमा निट्टे. फियोना मिनेजेस UK, फियोना मिनेजेस UK. लवीना डिसोजा मियार, लवीना डिसोजा मियार. स्टेला डिसोजा कणजार, स्टेला डिसोजा कणजार. हेल्विन मतायस एंड फैमिली दूपदकट्टे, हेल्विन मतायस एंड फैमिली दूपदकट्टे. आनी कोणाची नांवां सोडून गेल्यानंतर ताणें येवन वाती स्विकार करीत. सोम्याच्या सर्गी बोटांतलो अपूर्व सोय कळो Salores polo Somyak seda manalo Somyacha sergi portanto Apurba eso ekolo Mati salores polo Sonia seda manalo. Sant Loresac novenaचे मागणे.
हे जैते वन मातीरा सालोरेसा कन्या प्रायस बावरत्या खातीर कठीण कस असून जीव दिल्ल्या आयक आमचें कालते मागणे वरत्या पातयेन आमी तुजे सरसी आयल्या जीव बावा तेर बरवसो देवासोने आमच्या आपेल्याचो करमोक आमकां जोण दी आमच्या अभ्यासाक सरी जावन निश्कळपण आमचें तें परजळ शंकर आमच्या सरात्मीक आनी संवसारी वडिलांक थंय कालतेपण आमी दाखय शंकर दुबळ्या धाकट्यांक पिडे शिडेन कश्टान वरांत आसल्यांक आमच्या संद्रापा प्रमाणे आमी पाव शंकर अनबावट्यांक आनी बावट्यांक सर्गीन सोबसवाड आनी देवाचे वळख मेळाशी कर तुज्या बळादेक मजतीन देवाचे राज संवसाराक विस्तारून दी आमच्या कुडयेंतमेच्या सरगरजांनी तूं आमकां पाव प्रत्येक जावन मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवया एका चरक्या भुरग्याक चरक्या भुरग्याचे देणे फावो केल्ल्या पासून बरी भलायकी फावो केल्ल्या पासून बरें काम शिकोवंक बरी मोत फावो केल्ल्या पासून हात पांयची दूख गूण जाल्ल्या पासून बाणतीची पिडा गूण जाल्ल्या पासून कान दूख गूण जाल्ल्या पासून घर फावो केल्ल्या पासून BP नॉर्मल जाल्ल्या पासून केस क्लियर जाल्ल्या पासून बऱ्या गांवाक पाठी पावल्ल्या पासून बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्या पासून भलायकेवंत भुरग्याचे देणे लाभल्या पासून बऱ्या तरान जर्मनी पावल्या पासून बांयचें काम बऱ्यान जाल्ल्या पासून प्रेग्नन्सी टायमार हर एका प्रॉब्लेम आतां राखल्या पासून बरें हॉस्टेल आनी सांगाती फावो केल्ल्या पासून ह्या स्वरूपकारां खातीर अर्गां दिवया अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या हर्षितां तुका सोम्या जेजू तुका जय जय तुका सोम्या जेजू जय तुका जय जय तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 सर आमची त्या सवा सान लोरेसाच्या मजतीन देवाक आमी भेटोवन दिवया सान लोरेसाच्या मजतीन 8 जाणांची शेळ ताप कोंकली आनी 20 आनी 6 जाणांचे हात पांयाचे गांठी दूख गुण जावं 30 आनी 6 जाणांची सर कुडीची पिडा 8 जाणांची कॅन्सर पिडा 15 जाणांची BP शुगर कोलेस्ट्रॉल पिडा 5 जाणांची किडनी पिडा 4 जाणांची लिव्हराची पिडा 13 जाणांची ॲलर्जी पिडा 9 जाणांची शिरांची पिडा 4 जाणांची मोलाव्याधी पिडा 5 जाणांची मोतीची पिडा 9 जाणांची दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळच्या खातीर तेगांच्या पांयांतले किळेना पयस जावच्या खातीर हे सर पिडे खातीर भलायकी मागोवंक तशेंच सायनस आनी मायग्रेन पिडा गूण जावंक 9 जाणांची डिलिव्हरी बऱ्या तरान जावचे खातीर तेगांचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावचे खातीर 12 जाणांची केस चडचे रावचे खातीर 5 जाणांची पिड्साची पिडा गूण जावच्या खातीर 9 जाणांचे पँकार्ड दूख 7 जाणांची उस्मोडीची पिडा 8 जाणांची तकली फडाफड 11 जाणांची गॅस्ट्रीक पिडा 13 जाणांची हार्टाची पिडा बांयत पिडा गूण जावचे खातीर मागते आसात बांयत बरें उदक मेळोवंक 40 आनी 5 कुटुंबांक समाधान शांती येवंक 108 जाणांक बरी भलायकी मेळोवंक 39 जाणांक बरी सैरीक मेळोवंक 22 जाणांक विजा मेळोवंक 33 जोड्यांक भुरग्यांचे देणे मेळोवंक 50 आनी 4 भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत मेळचे खातीर 35 भुरग्यांक परिक्षेंत बरे मार्क्स मेळचे खातीर 50 आनी 13 जाणांक बरें काम मेळचे खातीर 18 भुरग्यांचो हट राग पयस वेचे खातीर 22 जाणां भुरग्यांनी सुडाळ उलोवचे खातीर आनी चलचे खातीर 11 भुरग्यांनी मोबायल एडिक्शनांतल्यान पयस वेचे खातीर 39 जाणांक परगांवांत काम मेळचे खातीर 18 जाणांचो फुडार बरो जावचे खातीर 20 आनी 7 जाणांक मोतीक समाधान मेळचे खातीर 13 जोड्यांक काजरी जवेत बरें जावचे खातीर 30 आनी 1 जाणांचे घर समस्ये परिहार जावचे खातीर 8 जाणांचे घर जगो बऱ्या मोला विकून वेचे खातीर एकल्याक कॅनडाक PR मेळचे खातीर अन्याय करतल्यांची मोत उजवाडवचे खातीर 20 जाणांक बरो घर जागो मेळचे खातीर 20 आनी 7 जाणांक रीण फारीक करूंक मजत मेळचे खातीर 15 जाणांक दिल्ले पयशे पाठी मेळचे खातीर 14 जाणांक वायट संवय तावन 12 जाणांक आमाल पिवण तावन गुडका तावन 9 जाणांक बिझनेस बरें जावंक 7 जाणांक कामांत प्रमोशन मेळोवंक 9 जाणांक सांबाळ मेळोवंक
8 जाणांची कोर्टाची केस इत्यार्थ जावंक 6 जाणांनी चिंतिल्ले आनी 12 जाणांनी हातीन धरले काम पंथाक पावोवंक 6 जाणांचे पयण बऱ्यान जावंक कृषी बरी जावंक 8 जाणांचे आर्थीक समस्ये पर्याय जावंक PCOD प्रॉब्लेम क्युअर जावंक ही सर्व पिढे खातीर भलायके खातीर आनी सर तरांच्या समस्या खातीर मागल्यांक बरेंपण मेळचे खातीर मागया प्रत्येक तेसां पासत आमच्या पापा साहेबाची भलायकी बरी जावच्या पासत एका भयणीचे थ्रोट कॅन्सर गुण जावचे खातीर एका भावाक जैल तावन रिलीज मेळचे खातीर दोगा भुरग्यांचे ADHD समस्ये पर्याय जावचे खातीर एका भुरग्याच्या उजव्या हाताक बोळ मेळचे खातीर एका भावाच्या आंगान बोळ येवचे खातीर ताची भलायकी बेगीन बरी जावचे खातीर एका भावाक सैरीक मेळचे खातीर एका स्त्रियेचे गर्भकोशाचे समस्ये पर्याय जावचे खातीर एका भावाचे ब्लड कॅन्सर गुण जावचे खातीर जायते समस्यांनी वळख जाल्ल्यांक सुटका मेळचे खातीर मागतात हांगासर हजर आसले आमा सोमेस्तांचे त्या सांव पासत आमा सोमेस्तांच्या इराद्या पासत ह्या पवित्र तळाच्या सर गरजां पासत ह्या पवित्र जाग्यार विविध आशा घेवन येवच्या हर एकल्यांक प्रत्येक तरेन इंडुलजन्स मागोवंक येवच्या ह्या जाग्यार इंडुलजन्स मेळचे खातीर पवित्र सांत लोरेसाच्या मजतीन ह्या पवित्र तळार येवच्या हर एकल्यांक बरेंपण मेळचे खातीर आमी मागया प्रत्येक तरान एका तेसां पासत इराद्या पासत आमी मागया ಈ ಪವಿತ್ರ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಬಂದಂತಹ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ದೇವರ ಅನುಗ್ರಹ ಸಿಗಲೆಂದು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಕಾರ್ಲ ದೇವರ ಅನುಗ್ರಹ ಮೂಲಕ ಅವರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯ ಮೂಲಕ ಅವರ ಭಿನ್ನದ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಕೌಟುಂಬಿಕ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ಪರಿಹಾರವಾಗಲೆಂದು ನಮ್ಮಲ್ಲಿರುವಂಥ ರೋಗ ರುಜಿನಗಳು ಗುಣವಾಗಬೇಕೆಂದು ನಮ್ಮಲ್ಲಿರುವಂಥ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ಗುಣವಾಗಬೇಕೆಂದು ಯಾರಿಗೋಸ್ಕರ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುತ್ತೇವೆಯೋ ಯಾರ ಕೋರಿಕೆಗಳಿಗೋಸ್ಕರ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುತ್ತೇವೆಯೋ ಅವೆಲ್ಲವೂ ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಕಾರ್ಲ ದೇವರ ಕೃಪೆ ಮತ್ತು ಅನುಗ್ರಹದ ಮೂಲಕ ಎಲ್ಲವೂ ಪರಿಹಾರವಾಗಲೆಂದು ಈ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಬಂದಂಥ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಎಲ್ಲ ರೋಗಗಳಿಂದ ರುಜಿನಗಳಿಂದ ಸೌಖ್ಯ ಸಿಗಲೆಂದು ನಾವೀಗ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ, ಹೆದರದಿರು ಮಗಳೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿಮ್ಮನೆಂದು ಕಾಯುವನು. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿಮ್ಮನೆಂದು ಕಾಯುವನು. ಹೆದರದಿರು ಮಗಳೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ, ಹೆದರದಿರು ಮಗಳೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನು ಕಾಯುವನು. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನು ಕಾಯುವನು. शेकी बावरत्या प्रमाणे बागी मरण मरण सरकार तुझे संगता सत्संग देवाक फगळसूचे बाग आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज जावं, तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचे दिसपट्टे आणि आम्ही आमची सुकलेला शिता तशी आमची खाम घुस भगवंत लोरेस मारतीरा क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावचोवचे खातीर प्रार्थुया. हे पदवेदरा देवा भगवंत लोरेसान आपल्या वळवळ्याच्या उज्याचेर जैतवार अशें तुवें केलें. आमच्या अवगुणाची केंडां आमी पालवाशें कर म्हूण
लालेर मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दैवीक वैजाच्या सक्तेन सान लोरेसाच्या मजतेन विविध पिढेन कश्टांचे आमा सोमेस्ता आनी कोणे आमचे लागीं मागोवंक सांगला तांकां आमा सोमेस्ता जेजूची दैवीक गुण करची सकत ताच्या आमोलीक रक्तान गुण जावं दी म्हणून आतां आमी मागया. सोम्याचे नावे आमचो आदार सोम्या दायेन आयक म्हजे मागणे सोमी तुमचे सोबे आसो प्रार्थया सर्व पदवेदारांनी ससन देवा तुझे गुण करची सकत पिडेस्त कुडीनी वतून कश्टोंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. या तुझ्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. पातकाक शिक्षा जावन रेवडलेल्या सर्व बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सर्व दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या गणित काकोतीचेर पात येवन आयलेल्यांक तांकां तुज्या भक्ता सान लोरेसाच्या मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. या बजलेकांत तुझ्या दैवीक ससायसो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळी ददोसकाय तांकां जावं दी. अशें शांती जोडली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवण्यांनी देखी प्रकार चलून तुजो मोग आनी बरेपण प्रसारची करी भक्तिवंतां जावन जियेवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. आमेन. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरू. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमच्या वयर रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देव. आनी सर्व पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदांकाळ तुमचे सोवे आसो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वडपा या पवित्र उदकाच्या शिंपणे वरवीं आमची सर पातकां भोगसूं. ह्या पवित्र तळार आमची पातकांची सुटका जावं. ह्या पवित्र तेलान माकल्ल्या मरिफात पवित्र आत्म्याचे देणे लाभो. सर आमची पिडा शिडा गुणसाव. तो पवित्र आत्मा आमकां दैवीक सक्तेन बरो दैवीक स्पर्शान बरो म्हणून आमी समेस्त उबे रावया. त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी ह्या पवित्र उदकान आनी पवित्र तेलान माकल्ल्या मरिफात गुण करची सकत आपणावया. 105 105. पवित्र रूहते ತುಂಬಿ ಸುಶಕ್ತಿಯನ್ನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸುಯಿ ದಾಸನತೆ ಪಾವನನೆ ಪರಮಾತ್ಮನೆ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಮ್ಮ ಪಾವನನೆ ಪರಮಾತ್ಮನೆ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಮ್ಮ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಮ್ಮ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಮ್ಮ ಭೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಭೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು
ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯವೆನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು. ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯವೆನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು. ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು ಆತ್ಮದಿ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು. ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು ಆತ್ಮದಿ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು. ಪಾವನರೇ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಮ್ಮ. ಪಾವನರೇ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಮ್ಮ. ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದ. ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದ. Sognacia seguivo tanto apurbai soi colo mati santo respiro sogno sedamalo Sognacia seguivo tanto apurbai आशीर्वाद देवांका जेसूच्या गोडविकासा आम्हा सर्वांक दितोचे आशीर्वाद. भगवंत लोरेसा आम्हा पासून विनंती कर भगवंत कुर्सचे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.